भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. मोगाचनो ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घा दिवया. 7व्या दिसाच्या जेरिकोच्या मागण्यात आज आमी भाग घेता आसतना तसो मोगाळ सर्गीचो बाप आमकां जण एकल्यांक आशिर्वादांनी बेसांवांनी आनी कृपेनी बरोवन दी. आज प्रत्येक तरां त्या सर्गीच्या मोगाळ बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज आमी अर्घा दिवया. बापा ह्या सकाळीच्या वेळार तुका आमी अर्घा दिता. बापा आपले उतार धाडून तुवें आमकां बऱ्यापण लाभयलें. बापा तुज्या उतरांत जीव आसा कित्याक जसो बापय आपल्या भुरग्यांचो मोग करता ताच्यान की वर्त्या रितीन हांव तुजो मोग करता म्हणून तुवें आमकां बसयलें. बापा तुवें आमकां बसयलें हर एक दिसा म्हज्या पुता हांव तुज्या मुखल्यान वेता म्हणून. बापा तुवें आमकां बसयलें प्रत्येक उदकच तुका बुडोवंक शकचें ना उजो तुका लासूंक शकचो ना म्हणून. बापा हर एक दिसा तुवें आमकां बसयलें. बापा प्रत्येक तर तुजी नांवां म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें खांतयलां म्हणून. बापा तुवें आमकां बसयलें तुजें उतर प्रायपुऱ्यान हांव तो उखल व्हरतलो देव म्हणून तुवें आमकां बसयलें. बापा तुवें आमकां बसयलें हांव तुका सोडचो ना हांव तुका सांडचो ना म्हणून. बापा तुवें आमकां बसयलें. बापा प्रत्येक तरान भिया नाका हांव तुज्या सांगात आसा म्हणून. बापा हे सर बसवण्या खातीर आज आमी तुका अर्घा दिता. बापा आमी तुका स्तुती करता. बापा आमी तुका वाखणटा. बापा तूं वर्तो दयाळ मोगाळ विस्वासी जावन आसा. आमच्या जण एकल्या विशयान तुका कळीत आसा. बापा तुज्या ते विस्वासी मोगा खातीर काळजांत हांव तुका आमी अर्घा दिता वाखणटा दिन वाजता. मोगाचे न्हू 7व्या दिसाचे जेरिकोचे मागणे आयचे जावन आसा. हे 7 दीस थमान आसतना म्हणल्यार बरी देवाचे उतार तुमी वाचल्यात. तांतू आमच्या जिवितांत जायती बदलावण आयला जावं जायते बऱ्यापणी जाला जावं. हे 7 दीस मात्र न्हय हेच्या पयले थावन तुमी कंटिन्यू देवाच्या उतरांत मग्न जावन आसा. बायबलच आमचे जिवीत जावन आसा. आमच्या मोगाचे जिविताची उतरां ह्या बायबलांत आसात. आज म्हणटा की आमकां किर्तनांत 27 वळी 14 साम चॅप्टर
27:14 म्हणटा सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. कोणाचेर विश्वास दवरा? सर्वेस्पराचेर. आज म्हज्या मोगाचेर ह्या 7व्या जेरिकोच्या प्रायरांत उतार म्हणटा सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. कोणाचेर? सर्वेस्पराचेर. जावं फुरो आमी गेल्ल्या बिझनेसाचेर न्हय, आमी प्रत्येक तरान खंय वंपला त्या वस्तूचेर न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा. आमी दवरना मागीर दवरता आमी दवरता थोडो वेळ मागीर दंड अळटा सर. 25% थोड्या फाटी भरोसो दवरल्यार आमी 75% जायते फाटी दंड अळटा. आज म्हणटा की किर्तनांत सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर आनी थीर राव. सिर्फ एका दिसा खातीर विश्वास न्हय, जावं फुरो 1 घंटो मागण्याचेर विश्वास न्हय, एक देवाचे विश्वास दवर आनी थीर राव. मुखार म्हणटा की तुझे काळीज धैर्य घेवन, तुझे काळीज धैर्य घेवन. म्हज्या मोगाचेर जेरिको मागणें सुरू जाल्या तिसऱ्या दिसा एका व्यक्ती किमो घेवंक हॉस्पिटलाक वेतालो आनी तो म्हणटा गे ब्रदर, हाच्या पयले हांव किमो घेवंक वेते आसलो, म्हाका कठीण भिरांत, मात्र हांव रडचें कित्याक म्हणल्यार म्हजे दीस उणे जाले, मोटवे जाले आनी थोडेच दीस ह्या संवसारांत आसा, हांव मरता म्हणले भिरांत म्हज्या भितर आसले. जेरिको मागण्याच्या पयल्या दिसा भाग घेवन हांवें मागलें, देवा तुज्या उतरांत सकत मेळटा, म्हाका सकत दी, ही पिडा म्हाका आयला व्हडना, म्हाका सकत दी जेजू, म्हाका सकत दी. आनी पयले दिसा बरोयकान तेणें वर्ड ऑफ गॉड वाचलें, 1 पोटी न्ही, त्याच दिसा तेणें 7 पोटी ते वर्ड ऑफ गॉड वाचले. आनी 1 पोटी सगळें म्हणलें तेणें, दुसऱ्या पोटी सगळें म्हणलें, 7 पोटी त्या दीस ताणें म्हणलें. दुसऱ्या दीस परतून तिसऱ्या दिसा किमो घेवंक वता आसतना तो भाव म्हणटा की म्हाका कांय अशें फील जावना, इतल्या म्हाका एक संतोष भितरल्यान, खुशालकाय, समाधान. डॉक्टरान इतले किमो दिजे म्हूण चिंतलें, त्या दिसा म्हणजे टेस्ट असले, डॉक्टर म्हणूंक लागलो की आमकां इतले किमो दिवची गरज पडची ना मुखल्या दिसांनी, कित्याक म्हळ्यार तूं वेगळी स्पीडली रिकवर जाते आसाय. म्हज्या मोगाचें न्हू, तो भाव म्हणटा की सदांच वर्ड ऑफ गॉड वाचता, सदांच बायबल वाचता, कितें की वर्त एक भरवसो म्हाका, म्हणल्यार अशें म्हाका भोगतले की देव कितें तरी करता. पयले 7 पाटी वाचलें, दुसऱ्या दिसा म्हाका कांय काम ना, परतून सेम दुसऱ्या दिसा हे 7 आनी हे 7 म्हणल्यार जाता तितलो वेळ हांवें बायबलान खर्च केलो. तिसऱ्या दिसा सकाळीच उठोन हांवें देवाचें चित्र वाचलें, म्हाका देवान धैर्य दिलें, घटाय दिलें आनी जितले दीस म्हजी ट्रिटमेंट करूंक आसा, डॉक्टरान ते ट्रिटमेंटची अवधी मोटिवेट केली. म्हाका न्हू ते विश्वास हांगा म्हणटा 3 संगती आमी करूंक जाय. सर्वेस्पराचे पयले आमी विश्वास दवरूंक जाय, दुसरे आमी थीर रावूंक जाय. त्या दाडा आमकां कळीत ना, थीर रावा, जावं फुडें 1 म्हयनो 4 म्हयने थीर रावया, कित्याक देव मनशाचे मागणे आयकतलो जावन आसा. देव मनशाचे मागणे आयकतलो. पळया प्रत्येक तरान मार्क चॅप्टर 11:24 पळया, मार्क चॅप्टर 11:24 आमकां म्हणटा की देखून हांव तुमकां सांगता कितें सकट मागण्यान तुमी मागतात ते तुमकां मेळनाच म्हूण सत्माना. कित्याक म्हणल्यार जेजू म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 7:7 तुमी मागा. कितले दीस म्हूण सांगू ना, कितले घंटे म्हूण सांगूंक ना, कितले वर्सां म्हूण सांगूंक ना, मागा. जेजून इतलेंच म्हणला, मागा. परतून म्हणटा जेजू जॉन चॅप्टर 14:14 म्हजे नांव जे कितेंय मागशात ते तुमकां मेळटलें. इतलो भरोसो जेजू आमकां दिता. तर म्हज्या मोगाचेर जेजून सांगलें खंयचे म्हणे जायनातले आसा गे, सगळें जाला, सिंपल जावन आसा. कित्याक जेजून मागलें म्हणजे जेजून म्हणलें की लाजरस भायर आयलो. जायरसाचे दुयेक म्हणलें प्रत्येक उठ, 12 वर्सां स्त्रियेक चलयेक ती चली उठली. आज म्हज्या मोगाचेर देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवरया. परतून वाचया आमी मार्क चॅप्टर 11:24 परतून हे वाचया. कित्याक म्हणल्यार आपुरबायन त्या स्वतार आमकां म्हणटा की कितें सकट मागण्यान तुमी मागतात, कितें सकट ह्या 7 दिसांनी मागण्यान तुमी मागल्यात, हाच्या पयले मागण्यान सगळे मागल्यात ते तुमकां मेळनाच म्हूण सत्माना आनी मेळटलेच. जावं फुडें आज क्लेम करया आमी म्हाका मेळ्ळा आनी 100% ते जातलेच. कित्याक म्हणल्यार म्हजो आनी तुजो भरवसो. त्या खातीर म्हणटा की देवाचे उतार सर्वेस्पराचे विश्वास दवर, दुसरे थीर राव, तुजे काळीज धैर्य घेवन
आणि परतूर म्हणटागी सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर. एक घडी आमच्या दोळे सकाळच्या वेळा धांप्या आणि माग्या आयच्या दिसा प्रत्येक तरान सुम्या लागीं मागया हालेलुया म्हणून त्या सुम्याक आमी आज स्तुती करया, वाकणया, दिनवासया. कित्याक म्हणल्यार आज ह्या सकाळच्या वेळ दैवी सक्तीन भरच्या खातीर मागया, दैवी पदवेन भरच्या खातीर मागया. आमचो भावार्थ आज घट जावचे खातीर मागया. आमी दंडळण जावच्या खातीर देवाचे उतराचेर पातळी दवर. आज विश्वासान मागया सगळे आमी. हालेलुया हालेलुया. बापा तुका आमी अर्घ दिता, आमच्या भावार्थान घट केल्ल्या खातीर बापा. बापा जेजूच्या नांवान मागता बापा. बापा तूं विस्वासी, बापा तूं दया. जे कितें मागण्यान मागला तें मेळ्ळास म्हणून पाती येता बापा. बापा तुझ्या वर्त्या मोगा खातीर तुका आमी स्तुती करता बापा. बापा तूं दया, बापा तूं मोगाळ जावन आसा, बापा तूं विस्वासी जावन आसा. बापा हर एक घडी मनुष्य कुळे जिवितान वर्ती भासोणी तुवें फावो केला. हर गा तुका बापा, स्तुती तुका बापा, वाकणी तुका बापा, होगळाप तुका बापा. हालेलुया हालेलुया आमचे बापा सर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पथकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां मान वाड. करप्यार मोरलेले सुमितीचे संगतान श्रेम देव आन्सर फॉर दिस जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या माय वेळार. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा. आज आमेन. 7 पटी देवाचे उतार अशें म्हणटा की बारूक चॅप्टर 4 वर्स 21 पयले जावन आसा. बारूकाच्या पुस्तकांत 24 वळी 21 म्हज्या भुरग्यांनो धैर्य घेया, देवाक उलो मारा आनी तो तुमकां जबरदस्तींतल्या दुस्मानाच्या हातांतली सोडयतलो, दुस्मानाच्या हातांतली सोडयतलो. प्रत्येक तरान पयल्या मिस्तरान आमची सगळी गरजो, दुस्मानाचे सगळे सांगळो उडास दवरया. दुस्मान म्हणलो एकलो आमचो शेजारी न्हय, आमकां कोणी रीण दिवंक आसलो न्हय, देवसा जावन आसा. प्रत्येक तरान ताच्या सांगळेतान सुटका मेळचे ते सांगात म्हणया. म्हज्या भुरग्यांनो धैर्य घेया, देवाक उलो मारा, आनी तो तुमकां जबरदस्तींतल्या दुस्मानाच्या हातांतली सोडयतलो. म्हज्या भुरग्यांनो धैर्य घेया, देवाक उलो मारा, आनी तो तुमकां जबरदस्तींतल्या दुस्मानाच्या हातांतली सोडयतलो. म्हज्या भुरग्यांनो धैर्य घेया, देवाक उलो मारा, आनी तो तुमकां जबरदस्तींतली दुस्मानाच्या हातांतली सोडयतलो. म्हज्या भुरग्यांनो धैर्य घेया, देवाक उलो मारा, आनी तो तुमकां जबरदस्तींतल्या दुस्मानाच्या हातांतली सोडयतलो. म्हज्या भुरग्यांनो धैर्य घेया, देवाक उलो मारा, आनी तो तुमकां जबरदस्तींतली दुस्मानाच्या हातांतली सोडयतलो. म्हज्या भुरग्यांनो धैर्य घेया, देवाक उलो मारा, आनी तो तुमकां जबरदस्तींतली दुस्मानाच्या हातांतली सोडयतलो. मान बरे करप्यान भरलेले समितीचे सांगाता. Strength the slave once name for the Jesus. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. फर्स्ट प्रॉमिस आमी वाचल्या. म्हज्या भुरग्यांनो धैर्य घे, देवाक उलो मारा, जबरदस्तींतल्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो आमकां सोडयतलो. आतां दुसरें जावन आसा किर्तनास 27 वळी 14 आतां वाचले. आमी प्रत्येक दुसरे बसोवणी बऱ्या रितीन उसारया. प्रत्येक आमचे काळीज धैर्य घेवं. या सगळ्या संकटांतल्यान सुटका मेळचे ते विश्वासान म्हणया. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, थीर राव आनी तुजे काळीज धैर्य घेव. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, थीर राव आनी तुजे काळीज धैर्य घेव. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, थीर राव आनी तुजे काळीज धैर्य घेव. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, थीर राव आनी तुजे काळीज धैर्य घेव.
सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, थीर राव आणि तुझे काळीज धैर्य घेव, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, थीर राव आणि तुझे काळीज धैर्य घेव, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. Naman beri kurban berlele sumitice sanatan strämte du sudevan stein for du she Jesu. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. तिसरी बसवणी जावन Psalm chapter 27 verse 3. प्रत्येक ते एक पावजसु मुझे विरुद्ध तंब घालो, मुझे काळीज भियोंचना उसारिया क्लेम करिया, खंची सकत आमका हात लावची ना, आज बरोशान भवट्टान हे उत्तर आम्ही क्लेम कर म्हणया वेळार एक पावजस मुझे विरुद्ध तंब घालो, मुझे काळीज भियोंचे ना, मुझ मुझे विरुद्ध उठू, म्हजो भरवसो थीर रावतलो. एक पावजस मुझे विरुद्ध तंब घालो, मुझे काळीज भियोंचे ना, झुज मुझे विरुद्ध उठू, म्हजो भरवसो थीर रावतलो. एक पावजस मुझे विरुद्ध तंब घालो, मुझे काळीज भियोंचे ना, झुज मुझे विरुद्ध उठू, म्हजो भरवसो थीर रावतलो. एक पावजस मुझे विरुद्ध तंब घालो, मुझे काळीज भियोंचे ना, झुज मुझे विरुद्ध उठू, म्हजो भरवसो थीर रावतलो. एक पावजस मुझे विरुद्ध तंब घालो, मुझे काळीज भियोंचे ना, झुज मुझे विरुद्ध उठू, म्हजो भरवसो थीर रावतलो. एक पावजस मुझे विरुद्ध तंब घालो, मुझे काळीज भियोंचे ना, झुज मुझे विरुद्ध उठू, म्हजो भरवसो थीर रावतलो. Naman beri kurban berlele sumitice sanatan strämte sudev ansdein for du so Jesu. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. चौथी बसवणी आमकां अशें म्हणटा की किर्तनांत 50:3 प्रत्येक Psalm chapter 56 verse 3 अशें म्हणटा म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळा हांव तुजेर विश्वास दवरता. आज जेजू म्हणटा भियानाका, हांव तुज्या सांगाता आसा. प्रत्येक तरान सांगाता म्हणया वेळार म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता, म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता, म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता, म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता, म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता, म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता. मान बेगर पेंबरलेले समितीचे संगता स्त्रैम देव ansdein for du she Jesu. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Psalm chapter 56 verse 4 म्हणटा देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता. आज देवाच्या उतराची कंटिन्यू ह्या दिसांनी मी स्तुती करनासल्याव मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. कोणीय तुका सकयल करूंक जायना, कोणी तुजें नांव पाड करूंक जायना, केल्यारय तें कांयच तुका फरक पडचें ना. कित्याक म्हळ्यार देवाचो दैवीक आत्मो तुका चलोवन व्हरतलो. आनी म्हणया देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता, देवाचेर विश्वास दवरता, म्हाका भिरांत ना, मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता, देवाचेर विश्वास दवरता, म्हाका भिरांत ना, मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता, देवाचेर विश्वास दवरता, म्हाका भिरांत ना, मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता, देवाचेर विश्वास दवरता, म्हाका भिरांत ना, मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता, देवाचेर विश्वास दवरता, म्हाका भिरांत ना, मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता, देवाचेर विश्वास दवरता, म्हाका भिरांत ना, मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. मान बेगर पेंबरलेले समितीचे संगता स्त्रैम देव ansdein for du she Jesu. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Psalm chapter 37 verse 34 म्हणटा सर्वेस्पराचे भरवसो दवर, ताचे वाटेन चल, देशाचो वारिस्तार करून तो तुका उबारतलो. फर्स्ट अनेक प्रॉमिस म्हणटा की सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, ताच्याच वाटेन चल, देशाचो वारिस्तार करून तो तुका उबारतलो. प्रत्येक तरान मागया आमी काही सांपडाल्या त्या सगळे जेजूस आमकां सुटका लाभंदी म्हणून सगळे सांगात म्हणया सर्वेस्पराचेर भरवसो दवर, ताच्या वाटेन चल, देशाचो वारिस्तार करून तो तुका उबारतलो. सर्वेस्पराचेर भरवसो दवर, ताच्या वाटेन चल, देशाचो वारिस्तार करून तो तुका उबारतलो. सर्वेस्पराचेर भरवसो दवर, ताच्या वाटेन चल,
देशाचो वारिसदार करून तो तुका उबारतलो. सर्वेस्पराचेर भरोसो दवर, ताच्या वाटेन चल. देशाचो वारिसदार करून तो तुका उबारतलो. सर्वेस्पराचेर भरोसो दवर, ताचे वाटेन चल. देशाचो वारिसदार करून तो तुका उबारतलो. सर्वेस्पराचेर भरोसो दवर, ताच्या वाटेन चल. देशाचो वारिसदार करून तो तुका उबारतलो. मान बरे कृपेन भरलेले समितीच्या संगता strength to stay once name for the Jesus. भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा. आमेन. अकरेच्या वेळार मागया साम चॅप्टर 37 वर्स 24. आदल्या जाल्यारी तूं शेवटाना, आदल्या जाल्यारी तो शेवटाना, कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट धरता. अकरेची 7वी बासोणी आज आमकां म्हणटा सर्वेस्पर तुज्या हाताक धरतलो, सर्वेस्पर तुका नीट उबें करतलो. प्रत्येक तर आमचो हात काळजा दवरया, बरोवशन पात येवन आज सांगात म्हणून म्हणया वेळार आदल्या जाल्यारी तो शेवटाना, कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट धरता. आदल्या जाल्यारी तो शेवटाना, कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट धरता. आदल्या जाल्यारी तो शेवटाना, कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट धरता. आदल्या जाल्यारी तो शेवटाना, कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट धरता. आदल्या जाल्यारी तो शेवटाना, कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट धरता. आदल्या जाल्यारी तो शेवटाना, कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट धरता. आदल्या जाल्यारी तो शेवटाना, कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट धरता. मान बरे कृपेन भरलेले समितीच्या संगता श्रम देव आन सदैव फॉर दिस Jesus. भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा. आमेन. एक घडी म्हज्या मोगाच्या निमाणे घडी माग्या वेळा आमच्याकडे जायत्या भावनेने माग म्हणला, जायते म्हणे गरजो आपणे उसारलात. आज प्रत्येक बिझनेस लॉस जाल्ल्या सगळ्या बद्दल पर आराधन जावन आसा. जावं फुरो कोरोडांनी जागी घेतला, बिझनेस केला, कंपनी आसा, सगळे लॉस जाला, बंद पडते आसा. आज माग्या कितलो कामांतून काडते आसा. आज थोड्यांना काम दिल्ल्या की आज त्याच्या कामांतून काडीचे पडटले. माग्या वेळा प्रत्येक थळा जाणेकल्यांच्या गरजो आमी जेजू करपार या. सदा जाल्यार आपले सगळे गरजो आमी जेजूक समर्पित करया. जेरिकोचे वणक असतान पडोन प्रत्येक तरा इस्रायल परचे बसयल्ल्या गांव वचूं हे सारखी वाट उक्ते घातलेले त्या देवाक आज आमी उरा मारया आनी माग्या वेळा. बापा मागता हांव जेजूच्या नांवान कोणा आयसीयूत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, कोणा ऑपरेशन आसा, फुडचे विश्वे आज स्टक जालात, बोलता पिडेन ओपन हार्ट सर्जरी म्हणला, कोणा ब्लॉक आसा म्हणला, प्रत्येक तरा विंगड पिडेन बोलवतल्या जाणेकल्यांची काकूत कर बापा. कष्टदारांची दायद कामनांतल्यांची सर्वांनी अनुभवकारांतल्या जाणेकल्या बाबाने तुझ्या करबार बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नावान कितले पॅटिशन बरोन करा, कितले वर्ष उसारला जाणेकल्याची दायद घे म्हणून तुझ्याले परतून आणि परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाशेनू आमी 7 दीस वापुरव्यान ह्या मागण्यान भाग घेवन आमच्या सगळ्या गरजां खातीर मागल्या. जशें सरी एक सकाळीच्या आराधना मागण्यांत भाग घेया आनी कितें देवाचें उतरां बळवंत म्हणलें देवाचें उतरां बळवंत जावन सदांच देवाक आमी अर्घ दिवया. आज दनपरां विशेष आराधना आसा. जावं फुरो तुमी कोणाक पयशे दिला, लाखांनी करोडांनी फसल्यात, बिझनेस लॉस जाला, कंपन्यो बंद करचे पडला, जागे घेतलात, जाग्यान कितें उत्पन्न जायना, जायते समस्या आसा. सगळे कोणाक आज पॅटिशन तुमी बरोवन घाला जावं फुरो आनी कोणाकी बरोवन घालूंक जाय विक्की तुमी बरोवन आमच्या पॅटिशन नंबराचेर घालून सोडा. आनी आज दनपार 3 ते 4 आराधना विशेषतेन आमी मागतले. प्रत्येक तरान एनोस केल्ल्या प्रमाणेच गेसेमनी इंटरसेशन ग्रुप म्हण येदो मनशारच आमी आराम केला. येदो मनशारच नांवां ॲड करते आसा, जायतीं नांवां आसा ॲड करनत आसा. देखून तुमकां अर्दो घंटो खंय आसा तुमी खंयच्याय गांवांत आसा अर्दो घंटो घराच बसून संवसार ते मागूंक तुका मन आसा ह्या नंबराचेर तुमी कॉन्टॅक्ट करा. परतून म्हणटा अर्दोच घंटो तुज्याच घरान बसून संवसार खातीर मागूंक मन आसा. आमी तुमच्या कॉन्टॅक्टार कंटिन्यू आसतले. त्या खातीर तुका मन आसा ह्या नंबरार ह्या ग्रुपाक ॲड जायचे. ह्या नंबरार तुमी कॉन्टॅक्ट करा. 28, 29, 30 रेसिडेन्सी रिटेड आमची ही 10 नांव मात्र बाकी आसा.
दया करणं ह्या नंबरार विकी कॉन्टॅक्ट करणं तुमच्या नांवां दाखल करा. म्हज्या मोगाचे न्हू इंस्टाग्रामाचेर आमचे शॉर्ट आसता 1 मिनट असो म्हज्या मोगाचे न्हू व्हिडिओ तुमी पळया, तुमच्या इश्टांक एकामेकाक धाडा. तशेंच हर एक दिसा 3 to 4 सांगाता म्हणून मागया आनी सर्गेची सकत आमी अनुभव करया. म्हज्या खातीर एंटायर टिमा खातीर तुमी मागोवंक जाय. हर एक दिसा आमी निरंतरी तुमच्या खातीर मागतले. हांव देव तुमच्या सर समस्येतो सुटका आनी सोडवण बुद्धी एक बरोवसचे भावार्थाचे जिवीत जेजू म्हाका आनी तुमकां जण एकल्या फावो करून दी. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. Praise the Lord. Hallelujah. This is Celine Estabero from Goa. First and foremost, I would like to thank my Almighty God for healing me. I would like to give my testimony. I had cervical spondylitis and slip disc with a pressed nerve, and as such, it was so difficult for me to walk and do my daily schedules. At this time, one of my relatives told me about Divine Mercy Prayer Group, and I attended 3 o'clock prayer service, and at the same time I put petition to pray for me. They gave me the word of God and prayed for me. I read the word of God twice daily. Now I'm all right and feeling better. Thanks and praises to our Lord Jesus Christ. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Thanks to Brother Prakash, Divine Mercy Prayer Group, for praying. May God give them good health always. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. My name is Beryl and I'm giving this testimony on behalf of my son Warren. My son Warren had lost his job in the month of March in 2023. And since he was finding it difficult to get another job, I messaged Brother Prakash to pray for him. And Brother Prakash sent us 3 scriptures which we have been reciting every day. All praise and all glory and thanks be to God, for he has now got a job and will start his training in this month on February 20th. All praise and glory to you, God. And I want to thank God for giving us a wonderful Brother Prakash who always prays for everyone. And I want to say thank you to Brother Prakash. Amen. Thank you, Lord. प्रेज यू जीजस. थँक यू जीजस. हांव कारवारसान उलयतां. हांव आतां 2-3 वर्सां जालीं हांव ब्रदर प्रकाशाले मागणें सदांच सकाळचें दनपारचें रातीचें हें कर. म्हाका खूब बरेंपण मेळ्ळां तेजे वयल्यान. कित्याक काय म्हणसर हांव पयलीं तितलें देवाचें उतर तितलें वाचनासलेलें, पण म्हाजो जेन्ना म्हाजेर घोव सरलो तेन्नाच्यान हांव बायबलाची खूब रूच लागली म्हाका. आनीक सदांच हांव मागण्याचेर आनी आसा आनी तेजेर म्हाका खूब आनी खूब बरेंपण मेळ्ळें म्हाका आनी म्हज्या घरान सदांच झगडे अन्याय आसलेले, पण आतां खूब शांत रितीन आसा. आनी तशेंच फाटल्या दिसान आमकां हांव एकटें एक सुर्यासा म्हूण एक बिराड केलेलें. थिंगा हिंदुवांची आसलेली ती म्हाका थोडे त्रास दिवचे लागली. त्रास जातकीर हांवें देवाक पिटिशन घायलें ब्रदर प्रकाशा कडेन आनी ब्रदर प्रकाशान वड ऑफ गॉड धाडलें आनी ती आतां आनी हांवें घरा येयलें. म्हाका बरी क्रिस्तांवांची कोणें तरी घरान मेळ्ळा पुरो म्हूण तेन्ना आनी आमी बरें करना कसलेच त्रास दिनासतना सोडून गेल्या पुरो म्हूण. आनी तशेंच ब्रदराचे वर्ड ऑफ गॉड वाचून रिपीट करून ती रोखडीच थोडेच दिसा भितर कसलेच त्रास दिनासतना ती हिंदुवांची सोडून गेली. आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या मागणा वरवीं मागणें धाडलेले ते रिपीट करून म्हाका आतां बरी क्रिस्तांवांची बरी फॅमिली मेळ्ळा. देवा कितले व्हडले हावशाप केलेल्याक म्हाज्या जिवितांत आनी खूब म्हाका बरेंपण करून दिलेल्या खातीर कितले सदांच म्हाजे सांगाता आसा जेजू. आनी जेजूची म्हाका वळख खूब मेळून घेना. इतलो लागीं म्हाका करून घेवन जेजूची वळख म्हाका दिल्याक ब्रदर प्रकाशाक आनी तेच्या टिमाक आनी सगल्यांक तांकां ते देखीनाक आनी सगळ्यांक जेजूचे कृपेचे दयाळ आशिर्वाद जेजू वचून दी म्हण हांव प्रार्थना करून मागतां. थँक्यू ब्रदर प्रकाश. थँक्यू एंटायर डिवायन मर्सी टीम. हांव उजेश उलयतां कोडयालतान.
पहिले स्वातेर हांव देवाक कालजतान अर्गां दिता जेजून म्हजे वयर वतल्या सर्व आशिर्वादां बसत सबार म्हयन्यांतान म्हणजे एका वर्सा तेनी आदी 1-2 वर्सांतान आमी मस्त कश्टार आसल्या म्हाका काम नातलें ताचे उपरांत हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागण्याक मस्त पिटिशन्स आनी घाले ताचे उपरांत म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें ते वर्ड ऑफ गॉड हांवें सदांच रिपीट करनासून हांवें मागण्याचें कालें आसा तें मागणें हांवें चडयलें मागीर त्या मागण्या वरवीं म्हाका कालें परत सांगलें तें पूर हांवें रिपीट करूंक हांवें सुरू केलें ताचे उपरांत वर्ड ऑफ गॉड वाचूंक सुरू केलें मागणें चडयलें आनी सक्कडी जाल्या उपरांत आतां फायनली 2024 जें कितें हांवें मागलें ताचें सक्कडी म्हाका फळ मेळ्ळें बरें काम मेळ्ळें आतां हांवें शिपार वचूंक सांगून हांवें मागलें तेंच काम म्हाका मेळ्ळें आतां शिपार हांव वचूंक भायर सरतां फाल्यां म्हजें बोर्डींग आसा तशें जावन सक्कडी बऱ्या तरान जाल्ल्याक हांव देवाक कालजतान अर्गां दितां अर्गां आनी होगलाप तुका आसूं मेळ्या जेजू